नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नाईक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया आनी न्यूझीलंड भेटेत जायत्यो कबलाती केले उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवी दिल्लीत परतले. 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या पयल्या पावण्यार प्रधानमंत्री मोदी हांणी इंडोनेशियाक भेट दिली. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्र्यांनी इंडोनेशियाच्या प्रधानमंत्र्यांकडेन द्विपक्षीय चर्चा करून प्रगतीचो नियाळ घेतलो. दोनूय देशांमदीं संरक्षण, म्हत्वाची आनी दुर्मीळ खनिजां, शेती, दर्यादेग सुरक्षा आनी अंतराळ ह्या मळार समजुकायेचे करार आनी कबलातींचेर आदान प्रदान जाले. आपल्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावण्यार प्रधानमंत्री मोदी ऑस्ट्रेलियेच्या मेलबर्नांत वचून ऑस्ट्रेलियेच्या प्रधानमंत्र्या वांगडा तिसऱ्या भारत ऑस्ट्रेलिया वर्सुकी शिखर परिशदेंत वांटेकार जाले. ह्या भेटे खातीर ऑस्ट्रेलिया कडल्यान भारताक युरेनियमाची पुरवण करप शक्य जालें. 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या निमण्या पावंड्यार प्रधानमंत्री मोदी हांणी ऑकलँडाक भेट दिली. ह्या भेटी वेळार भारत आनी न्यूझीलंडाच्या प्रधानमंत्र्यांनी भारत न्यूझीलंड रणनीती भागीदारी तयार करपाची घोशणा केली आनी 2030 मेरेन द्विपक्षीय वेपार दुपेटीन वाडोवपाचें ध्येय थारायलें. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी शाश्वत फुडाराची खात्री करपा खातीर झाडां लावप हें खूब म्हत्वाचें अशें केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत वृक्षमित्र कार्यावळ आनी पर्यावरण संरक्षण संकल्प कार्यावळीक संबोधीत करतना केंद्रीय मंत्री चौहान उलयताले. आयज पुराय संवसाराक हवामान बदल आनी संवसारीक उश्णतायेचो हुस्को निर्माण जाला अशें तांणी म्हणलें. 1880 सावन दर्याचें तापमान वाडत आशिल्ल्यान आनी हिमखंड वितळिल्ल्यान संवसारीक दर्याचे पातळेंत सुमार 20 ते 23 सेंटीमीटर वाड जाल्ल्याचें तांणी सांगलें. 1900 वर्साच्या तुळेंत धर्तरेचें सरासरी तापमान सुमार 1.5 अंश सेल्सियसान वाडलां. ही हवामानांतल्या बदलाची गंभीर शिटकावणी दिवपी लक्षण आशिल्ल्याचें चौहान हांणी म्हळां. मुखार केंद्रीय मंत्री चौहान हांणी म्हळें, वर्तमान दर से अगर ग्रीन गैसों का उत्सर्जन जारी रहा, वनों की कटाई, प्रदूषण और प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन जारी रहा तो 2050 तक पृथ्वी को गंभीर पर्यावरणीय, आर्थिक और सामाजिक चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांचे हस्तुकीं अहमदाबाद महापालिकेच्या 405 कोटी रुपया मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांच्या माळांचें आयज अहमदाबादांत उक्तावण जालें आनी बुन्यादी फातर बसयले. ह्या वेळार घरमंत्री शहा हांणी एक पेड मा के नाम मोहिमेंतल्यान व्हड प्रमाणांत झाडां रोवपाची मोहीम सुरू केली. तातूंत आयज तांच्या लोकसभा मतदारसंघ गांधीनगरांत 1.25 कोटी वयर रोपांची लागवड जाली. उपस्थितांक संबोधीत करतना घरमंत्र्यांनी 2029च्या वेंचणुका पयलीं मतदारसंघांतलो हरीत वाठार 20% मेरेन वाडोवपा खातीर पर्यावरणीय आराखड्याचेर उजवाड घातलो. वडा सारकी स्थानीक झाडां तशेंच पिंपळ, जांबळ आनी अर्जून हांचे सारकी देशी प्रजातींची लागवड केल्यार शाराचें तापमान 5% कमी जावपाक आनी फुडले पिळगे खातीर रावपा सारकें पर्यावरण दिवपाक मजत जातलें अशें मत घरमंत्र्यांनी उक्तायिल्ल्याचें आकाशवाणीच्या खबराकारान सांगलें. तशेंच पर्यावरणाच्या शाश्वततेक योगदान दिवपा खातीर दरेक कुटुंबान आनी घर निर्माण संस्थेन फुडाकार घेवन सौर उर्जा यंत्रणा सगळे कडेन स्विकारपाक जाय अशेंय तांणी सांगलें. ओमानाच्या दर्यादेगे लागसार वेपारी जहाज GFS गॅलक्सीचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो भारतान निशेध उक्तायला. ह्या वेळार 10 भारतीयांक वाचोवपाक येस आयलें जाल्यार एकटो बेपत्ता आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या वाठारांत जहाजांचेर सुरू आशिल्ल्या हल्ल्या विशीं नवी दिल्लींत हुस्को परगट आयला. ओमानांतले भारतीय दुतावास परिस्थितीचेर बारीकसाणीन नदर दवरून आसात आनी चालू आशिल्ल्या सोद आनी बचाव कार्यांत ओमानाच्या अधिकाऱ्यां कडेन सक्रीयपणान समन्वय सादता अशी म्हायती मेळ्ळ्या. भारतान ओमानी अधिकाऱ्यांच्या आदाराक लागून उपकार मानल्यात. ह्या प्रदेशांत शांतिकाय आनी स्थिरताय परत हाडपा खातीर तणाव बेगिनात बेगीन कमी करपाक आनी राजकीय तोडगो काडपाक सुरू आशिल्ल्यो वाटाघाटी पुराय करपाच्या आव्हानाचो पुनरुच्चार केलो. ह्या वाठारांतल्या वेपारी जहाज येरादारी आनी नागरी मुळाव्या साधन सुविधांक लक्ष करप सोंपपाक जाय आनी आंतरराष्ट्रीय कायद्या प्रमाण ह्या वाठारांतल्या आंतरराष्ट्रीय जलमार्गांतल्यान मुक्त आनी आडमेळी नासतना येरादारी आनी वेपार बेगिनात बेगीन परतून सुरू करचो पडटलो अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान म्हळां.
आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.